याच्यात परमिशन दिता गव्हर्मेंट हें ओपा उदक फिल्टर डावन पितालो ओपा फिल्टर डावन पिता हेका हेका डायरेक्ट सोडलं मरे न्ही हें कितें आनी पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड न्हिदला पयशे खाता आसतलो पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड हें पळय मरे डायरेक्ट सडन पळय अमर पळय हें पळय 1% आनी पयर येवन आमदाराचे कोण कोण उलोवन गेल्ले हें वास्तवस्थिती पळया मरे तेतूच भितर येवन पळोवपा आशिल्लें हें पळया मरे वास्तवस्थिती पळया उलयता वता उलयतना सगळे कडेन इन्स्पेक्शन करून पळोवन उलोवपा आनी तो रस्ते बिस्ती केल्या त्या आमदारान चकचकीत केल्या लास्ट घरा पर्यंत रस्ते केल्या पळय हें पळय वनाल गे ओवपा वयता उदक तो तुवें आमी त्या दिसा हें केल्लें तुका 1% म्हणल्यार ते सायडी पळय 199% पळय पळय सत्य आय पळय फूल जाता हे पळय आसा हे सगळे फूल जाता एक परमिशन दिता आनी चालू दिता हें कितें लोकांनी तूं गणपती बाबाच्या तीर्थ म्हणून उदक पिवपाचें 1 किलोमीटर थंय सकयल गणपती 1 किलोमीटर खंय 600 मिटर 600 मिटर हें गावपाचें आनी हांकां स्टे मेळटा रिपोर्ट दिवपाचो तुमी दिवपाचो आनी एक स्टे मेळटा हे कोर्टान येवन पळोवपाक जाय डायरेक्टर पंचायत कोर्टान हांगा स्वताचेर पळोवपाक आनी मागीर दिवपाक कसलीच ताका लायसन ना कांयच ना एक फिगरी करपाक हांवें 200 मागलेलें हेगे 900 सुमार युनिटा हांगसर टील डेट पळय एनिमल हजबंड्रीचे कडेन एनओसी ना एनिमल हजबंड्रीने एनओसी दिवना ना एनिमल हजबंड्री एनओसी दिला हेका कांय ना हेजेर हेणें अप्लाय केल्ले आहा कशें वगैरे रावता आमकां खबर ना न्हू पूण ते डिपार्टमेंट पण हे दलदल जाल मरे कितें परमिशन कशी दिता हें डिपार्टमेंट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड न्हिदला आसतलो परमिशन दिलें तेन्ना लास्ट इयर पावसान सांगलें तेन्ना हेंच पोल्युशन हांगा कंट्रोल बोर्डाक हें आसलेलें हे थंय बाबू हे पुराय थंयसान वयता सकयल तें सगळं वाहन उरता वयसान हय टावणे टोटल आनी ते सांगता ते सारके पयशे दिले आनी दिले म्हणून सडनली आज हांगसर काल आमी एक प्रोटेस्ट केल्लो कश्टी गांवच्या लोकांनी वीथ पंचायत आनी सगळे मेळून हांगसर एक प्रोटेस्ट केल्लो हें पिगरीच्या तें वेस्ट हें नाला सोडटा आनी नालांच्यान आमच्या उपाव वता आनी आतां तरी पयलें काल तो प्रोटेस्ट जालो आनी कालच तो पिगरीचो फॉर्माचो ओनर हांगसर रिटेनिंग वॉल बांदपाचें काम करता ताका खंयच्यान पावर येता आनी ताका कोण बुशअप दिता कळना पळोवपाक गेल्यार हें इलिगल कन्स्ट्रक्शन ताका ऑलरेडी पंचायतीन ताका डेमोलिशन दिल्लें आसा इलिगल कन्स्ट्रक्शनां तो आजुनूय करता म्हणल्यार ताका कोर्टाचो भंय ना पब्लिकाचो भंय ना पंचायतीचो भंय ना तो आपल्याक खंयची पावर यूज करूं करता पळयना हांव स्पेशली हेल्था सांगूं सोदतां आनी हेल्थ डिपार्टमेंटान एनिमल हजबंड्री सांगूं सोदतां टील डेट पंचायतीन तेगे ट्रेड लायसन्स रिवोक केल्लें आसा तुमी तेजेर कांयच एक्शन घेतलें ना हे गांवां तरी कितें बरें वायट जालें तुमी येवन एक इन्स्पेक्शन करपा जाय कित्याक हांगसर इतलो हो रॅब जमलो आसा डस्ट वेट्स जमलो आसा तो लोकांच्या जिवना खातीर भरपूर धोकादायक आसा आनी हेज्या वाचा हे चिखलाचो अमर तूं स्पेशली हांगसर हें घालून पळोवंक शकता कॅमेरा घालून पळोवंक शकता हे चिखलाचे पयले लोकांक जळार जावन मॉस्किटो जावन मलेरिया जावंक शकता डेंगू जावंक शकता आनी हो गांव आसता चड न्हू हार्डली एक 20 मिटरां घरां आसा ही पळोवपाक गेल्यार 20 मिटरां घरां ही हांगसर अशें वेस्ट सोडला हे रेब्या उदक सोडला आनी ते भाटकाराक कांयच पडोन गेलें ना तो स्टे म्हणटा हें म्हणटा व्हडले व्हडले उलयता कन्सर्न ऑथॉरिटी आनी एक डिमांड आसा पुलिसांनी हांगसर एक पुलीस स्टेशनार पंचायत आतां रिक्वेस्ट लेटर धाडटले पुलीस स्टेशना वयल्यान हांगसर एक कोणी डेप्युटी करपाचो अशें पंचायती रिक्वेस्ट आसतलें पुलीस स्टेशना वयल्यान हांगसर कन्सर्न बीट गार्ड तेणें वच दवरपाची हें कितें वेस्ट जाता तें कन्सर्न ऑथॉरिटीन आपल्यालो मनीस डेप्यूट करून हेजें इन्स्पेक्ट करपाचें अत्यंत गरजेचें आसा आनी चड टायम घेनासतना आज सगळे ऑथॉरिटी लेटर पावतली तेणी इमिजिएटली हेजे तरी कारवाय करना जाल्यार हेजी परिणाम तरी गांवाचेर कितें इफेक्ट जालो जाल्यार गांवाचे इफेक्ट जातलो सगळे कारणीभूत आसतले कन्सर्न डिपार्टमेंट हेका फुल्ल पाठिंबा आमदार आमकां करीता कसलो सपोर्ट जाय तो आमदारा थ्रू मेळत आसा आनी हें करपाक लिगल कितें प्रोसेस आसा त्या लिगल प्रोसेसान वतले त्या ओनरा इतलीच एक शिटकावणी की तें तूं करता तें बरे भशेन करना हांगसर तुका एक थोडो बंद कर थोडो टायम माग गांवचे वटेन आपूण तुमचे पांय पडटा आनी आपूण हें शिफ्ट करता आपल्याक थोडो अल्टिमेटन टायम दिवचो हें तरी तूं एक रिक्वेस्ट कर तूं अशें दादागिरी करून गांवा फुडें हें करनाका तूं एग्रीकल्चर करपा येयला तो एग्रीकल्चरच कर अशें वायट गोश्टी हाडून गांवां एकमेका भितर कोपिसांव करनाकात इतलें तुका ओनरा जिमी हेका आमचें रिक्वेस्ट आसा आनी पंचायती कडच्यान डायरेक्ट शिटकोवणी आसा तूं हेजेर कितें तरी तोडून काडपा प्रयत्न कर गांवच्या लोकां वांगडा खेळनाका
हांव आनीक हांव सांगूंक शकता जेन्ना पळय आमकां आमची घराची जेन्ना वेस्ट वयता तेन्ना हेल्थ येता आनी आमचेर थोडली कंप्लेनी करता वेस्ट वाऱ्यार सोडल्या तुमकां अशी फायन मारतले तशी फायन मारतले आनी कांय ज्यो आमकां सर्टिफिकेट दिवपाच्यो आसा त्यो सुद्दां ते दिनात वेस्ट आमी भायर सोडटा म्हणून आनी ह्या तितले वेस्ट सोडला ते खंय वयता वेस्ट हेजे हेल्थाचो दोळो नाही काय कितें हेल्थ हे पळोवंक शकना येवन हेल्थान येवन रिपोर्ट कितें दिवपाक जायना हांगा हे दिसपाक जाय हेल्थाक